खुबशे प्रोग्रेस जातात. भायले लोक गोंयांत येतात आनी सरकार तांकां जमीन दिवपाक सोदता. गांवचे लोक जेन्ना आडयतात तेन्ना म्हणटात गांवच्या लोकांक प्रोग्रेस जालो नाका म्हूण. प्रोग्रेस जावं आनी आमचें कितें बरें कल्याण जावं म्हूण जेन्ना ही फास्ट स्टार हॉटेलां आयले तेन्ना गांवच्या लोकांनी खुशेन ओपोज करनासतना तांकां बांदपाक हॉटेल दिलें आनी पारंपारीक वाट तांणी दवरता म्हणिल्ली. पूण आयज गोंयांत भायले लोक येतात आनी सांगतात तुमची सगळी पारंपारीक वाट दवरतली, तुमकां सगळी फॅसिलिटी दितली म्हूण. आनीक त्यो मागीर बंद करतात आनी काही ऑथॉरिटी सपोर्ट तांकां करता, गोंयकारांक करना. हाचें कारण कितें उरूंक शकता? आज खंय तुगेलो ऑथॉरिटी आज खंय पडटा थंय धांवता. हांव डायरेक्ट तुमच्या माध्यमांतल्यान एलिगेशन घालता तेंचेर. कित्याक आयज जेन्ना तुगेलो वो रोड आहा तो 20 मिटर प्लॅनाचेर दाखयल्लो आसतना सुद्दां पब्लीक रोड म्हूण तेमी तांकां ट्रेसपास तेंचेर केस घालता. खंयचे जे तुमी ऑथॉरिटी चलता, कोणाय इन्स्ट्रक्शनाचेर चलता आनी कोणा खातीर चलता. तुमी समज आमी एक गोंयकार म्हणटा जाल्यार गोंयकारांक तुमी राखा. तुमकां पगार कोण दिता? हो गोंयकार टॅक्सांतलो पगार तुमकां वयता आनी तुमी सपोर्ट करता कोणाक? भायल्या लोकांक. आयज जेन्ना तुगेलो पारंपारीक वाट म्हणटा ही पारंपारीक वाट दाखयल्ली आसा तरी आसतना ही ऑथॉरिटीजाक कित्याक जायना? कित्याक तुगेलो तांकां सीएमा कडेन वचपाक पडटा? तुमची ऑथॉरिटी काम तुमचे कडेन आमी जेन्ना येता तुमी तांकां ओपन करपाक लावपाचें. पूण आयज आमकां दुर्दैव आमचें आमकां परत सीएमा कडेन वचपाक पडटा. सीएमान इन्स्ट्रक्शन दितकीर हें जालें. म्हणजे हांव पयलीं सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा सीएमाक तुमी इन्स्ट्रक्शन हेका ऑथॉरिटी दिवची. समज तुमी हें काम सारकें करना मेमो काडचे हांकां सस्पेंड करचें जाल्यार तुगेलें सारकें जातलें. नाल्यार हे आमचे गोंयकार आहा ते तुगेले आयज आमी सीएमा कडेन वचपाक शकले, तेमी गांवचे लोक वचपाक शकले कोणाक घेवन. समज सीएमा कडेन वचपाक जायना जाल्यार तेमची हालत कितें जावपा आसली? अशेंच बंद पडपा आसलें. आतां प्रत्येक फावटी काणकोणा प्रॉब्लम जालो जाल्यार काणकोणचो थळावो आमकां हेल्प करना आनी प्रत्येक फावटी सीएमा उलो करचो पडटा आनीक सीएमा जितली बिजी उरतात आख्खी गोंय सांबाळपा पडटा. तरी आसतना ते काणकोणा लक्ष दिता. हाचे बद्दल तुमी कितें सांगपाक सोदता? सो पयलीं म्हणल्यार ह्या जे वाटेचो प्रश्न आहा हो वाटेचो प्रश्न आहा तो तुगेलो 1 मिनटान सॉल्व जातलो. कित्याक हे कंप्लेन तेंची तुगेली केपें हितून कोर्टान चालू आसली. कोर्टान चालू आसतना सुद्दां तेंची मस्तीपणान तेंची दादागिरी हाडून तेमी लॉक मारले. म्हणटकीर तेंचेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लागपा आसलो तो अजून पर्यंत लागलो ना. तेमी थळावी तुगेलो हिंगा कंप्लेन दिली थळावो म्हणटा तुगेलो वचोन केपी कोर्टान वचा. हे आमकां हितून येना. समज हांव ह्या हितून क्रायम करता केस समज मॅटर खंय चालू आसा हांव ह्या हितून क्रायम करता जाल्यार म्हाजेर एक्शन खंय जावप? केपें जावप? म्हणजे ह्या हितून तुगे दिशाभूल हे तुगेले ऑफिसर करताले आमकां. पूण आयज खंय तरी एक समाधान जाल्लो आसा. तांकां एक 3-4 म्हयन्यांनी हो तुगेलो जस्टीस हो मेळ्ळो आहा आनी हो हेजी आमी डिमांड करता की गेट जी घाल्ली आहा ती गेट तुमी घालची न्ही. कित्याक तांकां एक्सेस प्रॉपर मेळचो. खंय एक गाडी तरी तेंगेली कार तरी वयची. निदान एक तुगेलो फायर ब्रिगेड येना जाल्यार एक कार ती बारीक तरी येवची, एम्बुलन्स बारीक तरी येवची. पूण हो तुगेलो एक्सेस पळया तुमी कसो दवरलो आहा तो. काही लोक आरोप करतात की ज्यो केसी आसतात त्यो ट्रायल कोर्टान चलतात मागीर हायकोर्टान वता. हायकोर्टान सुद्दां गोंयकार वतात तेन्ना ती केसी सुप्रीम कोर्टान वतात आनी सुप्रीम कोर्टान गोंयकार वचूंक शकना आनी मागीर ती कोण तरी भलतो जिखता. ताजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? पळय जेन्ना ग्रावंड रियलिटी तुमी समज फॅक्ट घालता जाल्यार तुगेले इनिशियल स्टेजीचेर आमकां तें आमचे सायडीच्यान जावंक शकता. पूण हेतून आमी कितें करता ऑफिसर म्हणटा तुमी कोर्टान वचा. जेन्ना तांकां खबर आहा आमी गांवचे लोक कायद्यान आहा तरी आसतना ते म्हणटा तुमी कोर्टान वचा. थंय कोर्टान न्याय मेळटलो. आमी हिंगा कांय करूं शकना. पूण ही आतां ऑथॉरिटी फक्त कितें म्हणटा लोक तुगेलो कोर्टान वचून बेजारून तुगेलो फाटीं सरचो म्हण तुगेलो तेंगे एक हें आहा. हॉटेलान 5 स्टार हॉटेल आहा तेंच्यांनी हिंगाची पारंपारीक वाट जे आमची देवाचें कार्य जातालें दिवजां जाल्लीं तेंच्या शिगम्याची ती वाट हाडयल्ली. दुसरी म्हणल्यार आमची जे मुणकार घर आसा ती मुणकारेल घराची वाट तुगेली हाडयल्ली. आनी आमी तेंचे कडेन मागल्लें सरकारा कडेन मागल्लें आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन मागल्लें की तुमी जी पारंपारीक वाट आसा आनी जी प्लॅनाचेर ओपन दाखयल्ली आसा आतां तुमी पळोवंक शकता तेमी गेट घालून तेमी पॅक केल्ली ती एक्चुअली प्लॅनाचेर ही हो मुखाल्लो एक्सेस आनी फाटलो एक्सेस दोनी ओपन दाखयल्ले आसा. ते सोडून तेमी 20-20 मिटर तुगेलो एक्सेस सोडपा जाय आसलो तोय तेमी सोडना. तेमी वायलेट केलें म्हण तेंचेर एक्शन जावंक जाय आसलें. पूण आतां हें जालें की तुगेलें भलतेंच जालां आनी हेंकां गांवच्या लोकांक हे कितलींशीं म्हयने जाले आतां ते तुगेले पावटी मारत आसले. लास्ट सीएमान तेंका इन्स्ट्रक्शन दिलें की तुमी बेगोबेग तुगेली वाट ओपन करची म्हण. हांव देवा कडेन आमचे हेंचे कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान सीएमाचे आनी आमचे अधिकारी इवन आमचे कावन्सील आहा तेमी कॉपरेट केलो म्हण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही जी आयज जाला ती परत ही घटना घडची न्ही. जी ओपन दवरली आहा ते एक्सेस तो ओपनूच उरचो. गांवच्या लोकांक जेन्ना तुमी म्हणटा मुणकार आनी हे पारंपारीक वाट केन्ना आडवूंक जायना, बंद करूंक जायना.
तरी आसतना हे हॉटेल आहा ते दादागिरी करपाक लागला आनी आयज आमी पळोवंक शकता ही दादागिरी तुगेले नॉर्थाक जाताल्यो आयज आमची ह्या तुगेल्या काणकोण भागान जावपाक लागल्या हांव तुमकां ह्या काणकोणकारांक मागता तुमी समज ह्या हितून खंय तरी बळी पडची न्हू तुमकां समज खंय तुगेलो त्रास जाता तुमी मुखार येवचें आनी गांव एक जावचो पयलीं म्हणल्यार जेतून आमी समज बस आमचे फाटीं इन्सिडंट जाल्लो तुगेलो घराच्या हितून उजो लागलो ते आयज परिस्थिती हांगाय निर्माण जावंक शकता तुगेलो हिंगा एक एम्बुलन्स जाता जाल्यार एम्बुलन्साक येवपाक वाट ना जाल्यार एक आमची फायर ब्रिगेड आहा फायर ब्रिगेडी येवपाक वाट ना हो एक्सेस आहा तो एक्चुअली व्हडलो आसा तरी आसतना तुगेलो एक्सेस बारीक करून दवरला आनी तांकां पळय गेट घालून तुगेलो बायक म्हणल्यार भितर व्हरपाक दिना म्हळ्यार ही खंय तरी तेंची दादागिरी जाल्लो आसा आनी हांव एक तुमकां म्हणटलो की आमची इन गोवा देव बरें कर म्हणटलो की आमी प्रेस कॉन्फरन्स लास्ट टायम घेतली आमची सगळी गांवच्या लोकांनी थंय बी तुमी इशू हायलायट केल्लो आनी आयज आमी खंय तरी एक तोडीक पावल्ले आसा की आमच्या इशू सॉर्ट जालो म्हण हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं